तुझो उजवाड मोजेका तू विश्वासी मुळखोलो तुझो उजवाड मोजेका तू विश्वासी मुळखोलो देवाची विधी सोरी Santos Macaditoria Devashi Ismas Dorum Haveta Devashi Haveta Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भावा भयणीनो, वेगवेगळ्या गोडितांनी आमकां क्रिस्ताचो अणभव मेळटा आनी होच अणभव आमच्या जिविताचे चालेन क्रिस्ताक गोवाय दिवंक आमकां बोलान भरता. आयज भागिवंत फ्रांसीस शावेराचे नोविनाच्या दुसऱ्या दिसा हीच चिंतना आमी नियाळटाना जायत्यांनी क्रिस्ताचो अणभव आपल्या कश्टा आनी दुमाळ्या वरवीं घेतलो. जेजूक गोवाय दिवंक आपले रगत वारयलोल्या आलेक्झांड्रियाचे भागिवंत कातारिनाची परब व्हडा दबाज्यान आमी ह्या पवित्र जाग्यार समरमता. आमच्या दोन प्रांताचे हे महादेव मंदिर तिका भेटयला आनी हेच पासत आमचो भावात जिवाळ सांबाळूंक आमी तिची विनवणी मागता. तिच्या आनी भागिवंत फ्रांसीस शावेराचे विनवणी आमचे दुखी कोश्टांत जेजूक विस्वाशी रावंक आनी सगळे सुवातेर ताकाच गोवाय दिवंक देवाची कृपा ह्या मिसा भेटेन मागुया. मोगाल म्हज्या भावा भयणीनो, कसल्या भावनांनी भरून ह्या मिसात आमी भाग घेता त्या आतांच हे आमचे भयणीन आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. आयज आमी परब करता आलेक्झांड्रियाचे भागिवंत कातारीन आनी तशेंच दुसरें नोवेन आमच्या गोंयच्या सायबाचे. ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना मिसाचे सुरवातेकूच कसलेंय पातक केला जाल्यार ह्या वेळार देवा लागीं बोगसणे मागुया. घडये उतरांनी कुरण्यांनी कितेंय वायट केलां जाल्यार थोडो वेळ उगीच रावुया आनी पातकाची दूख धरुया आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पसत भाग्योत सदांच सांकवार बरें सगल्या देवतांक आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या आनी सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या देवाच्या सोर बरेपणा पासत देवाक दिनवासुया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसार
सर्वेस्परा देवा सुरवीच्या सर्वपदवीदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभव आम्ही तुका भगवंता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकून कर तू बाबाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया आमची मागणी ह्या वेळार जेजू मुखार दवरुया हे मीस हांव कोणा पासत भेटोवंक सोदता काय ह्या जाग्यार कित्याक हांव आयला काय कोणा पासत मीस भेटोवंक सोदता त्या वेळार जेजूक आमी सांगुया सोर पदवीदार आनी भोव दयाल बापा कातारीन तुजे रोग साक्षिणीक आपल्या कोस्टां आनी व्हडव्हड्यांचेर जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली तिच्या जैताचो दीस आमी समरुमतना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळण्याचेर मोरो पर्यंत जैत झुजूंक निरोंतोरी आमकां तुजो आदार दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक जाणवाईच्या पुस्तका वेलें वाचप प्रमाणीक मनशाचे वतमे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली संवसार सांडून प्रमाणीक मनशांक गेली तें एक नोश्ट दिसलें ताचें मरण ताचो सत्यानाश म्हूण ही पिशी समजतली पूण ती आपली शांत आसात मनशा मुखार दोग सोंसलेले जाल्यारूय अमोर जिबिताच्या बोरवंशान बोल्ल्यान तांची काळजां थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवता म्हूण ताका कळून आयलें भांगार उज्यांत घालून तपासता तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाच्या अर्पण कशी तांकां मानून घेतली देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळीं पोलसोलीत जातलीं आनी उशेलांतले कित्यां पोरी ती धांवतलीं ती राष्ट्राचें नीत करतलीं आनी पोरसांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पर सासनांक तांचो राजा जातलो ताचेर पातयेता ती हें सोत समजतलीं ताका विस्वाशी रावतात ती ताचें सोबें मोगान जियेतलीं कित्याक ताणें विचून काडलेल्यांक कृपा आनी काकलूत मेळटल्यो देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो रडण्या दुकानी वोंपतात ती गायोनां गावून कोत्तात लुगणी सगळीं म्हणयात रडण्या दुकानी वोंपतात ती गायोनां गावून कोत्तात लुगणी सियोनाच्या गुलामांक सोर्बेस्परान परतून हाडलें तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकी सुटलीं गितां जबाब
ती लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं ओजेपां सोर्बेस्पोरान तांचे खातीर केली नान? होय, व्हड व्हड ओजेपां सोर्बेस्पोरान आमचे खातीर केली आनी आमचीं काळजां संतोसान मुरगोटलीं. जशें निगबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवता, तशेंच आमच्या गुलामांक पोतून हाड सोर्बेस्पोरा. रोडण्या दुकानी बोमतात तीं, गायनां गावून कोत्तात लुवणी. वेतां वेतां दुकाबोरीत चोल्ली, हातांत घेवन वोंपाचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून कोणसाचे बरें. पागियोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदतात ताणें सोमया सोबें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगतात तो मनीस व्हड आनी मारलोलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मारलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलोलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता ती देवाचीच प्रेम आशा, कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लोग्नाचें उतर करून दिल्यांत आनी परी एक निर्मोळ आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातांत तुमकां घाल्यांत. देवाचें उतोरें. शिव वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. जेजूचे पोतीनी ये फुडें सर, ओ मुकूट घे. सासणांक तावन सोमयान तुका तो तयार करून दवरला. Sorvespor तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडीचो जीव काडटात ताका भिवू नाकात, कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना,
पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणात नास करूंक तांक आसा ताका उदीक भियेयात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक खोडो नासतना भुंयेर पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटोच तुमी भिवू नाकात. शेरक्याच्या बियां परस तुमी अदीक व्हरती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा हुजीर परगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांव परगोडटलो. पूण मनशा हुजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीरूय हांव नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, कॅथरीन नांवाचें एक सोबीत चेडूं 3ऱ्या शेंकड्यांत एलेक्सेंड्रिया म्हणटात ह्या गांवांत जल्मता. आनी ही ओस्तोरी कॅथरीन ल्हानूचपणांतावन गिरेस्त कुटुंबांत जल्मल्ली. सगली गिरेस्तकाय ताच्या कुटुंबांत आसलोली. एक राणी भाशेन तिच्या आवयन आनी बापायन तिका वाडयलोली. केन्नाच दूख म्हणटात तें तिणें अनुभवूंक नासलें. आनी जेन्ना हें भुरगें ल्हानूच आसलोलें कॅथरीन, जेजू आनी आंकवार मारिया ताका दर्शनांत दिश्टी पडटा. शी हॅड अ विजन ऑफ मॅरी एंड इन्फंट जीजस. ल्हानूचपणा आंकवार मरेचें आनी जेजूचें दर्शन तिका आसलोलें. जेन्ना 14 वर्सांचें आसता तेन्ना कॅथरीन क्रिस्तांव जाता. आनी त्या काळार 3ऱ्या शेंकड्यांत आमी जाणा जावंक जाय, क्रिस्तांव जावप म्हणल्यार तुवें मरण भोगचें पडटालें. कोणूय क्रिस्तांव जातालो जाल्यार पयलो जायते फावटी चिंत्तालो क्रिस्तांव जाल्यार तुका जिवेशी मारताले. भावार्थ स्वतंत्र भाशेन जिवंक जायनासलो. देर वॉज नो फ्रीडम टू लीव कॅथलीक फेथ. क्रिस्तांव जाल्यार तुका जिवेशी मारताले. आनी एक राजा आसलोलो, ताचें नांव माक्सिमियूस. आनी ह्या राजाचें नांवूच आयकल्यार क्रिस्तांव लोक भियेतालो. पूण तरी आसतना ही ओस्तोरी कॅथरीन क्रिस्तांव जाता. आनी भियेनासतना, कोणाक भियेनासतना जेजूचें बरें उतर सगल्याक परगोडटा. फक्त 4 वर्सांनी जेन्ना ते 18 वर्साचे आसता ताका धरतात, बोनकोणींत घालतात, प्रेजावांत घालतात आनी जायते कोश्ट धुमाडो तिका दितात. आनी तेन्ना खंय जेन्ना तें कोश्टवतालें, जितले फावटी दुकांत आसतालें खंय, रातच्या वेळार आयज बोडवे तिचे सोवें येताले खंय. बोडवे येवन तिका भेट करताले खंय. जेजू खंय सदांच सांगात दितालो. जेन्ना ते बोणकोणींत आसलोलें तें पळोवंक सोबीत दिसतालें. तेन्ना खंय राजा तिच्या मोगान पडटा. एक राजा तिच्या मोगान पडटा आनी तिका म्हणटा खंय, म्हाका तुजे लागीं लग्न जावंक जाय. लग्नाचें उतर खंय कातारिनाक दिता आनी म्हणटा, पडे जोरी तर तूं म्हजे लागीं लग्न जालें जाल्यार जें कितें म्हजें आसा तें तुजें जातलें. बोनकोणींतली तूं भायर सोडटली, सगलें हांव तुका दिता. फक्त म्हाका तुजें उतर दी. फक्त म्हजे लागीं लग्न जाव. आनी तेन्ना खंय कातारीन म्हणटा, पडे म्हजो गोरकार, म्हजो पोती जावन आसा जेजू क्रिस्त. हांवें म्हजें उतर जेजूक दिलां. म्हजें आंकवार निर्मळ जिवीत हांवें देवाक भेटयलां आनी हांव तुजे लागीं लग्न जावंक तयार ना. हांव मरूंक पासून तयार आसा, पूण तुजे लागीं हांव लग्न जावचें ना. आनी हें आयकना फुडें खंय राजा रागान भरता. रागान भरोन खंय त्याच खिणा भितर कातरिनाची गोमटी कातरता आनी जिवेशी मारता. मोगा लिस्तानो, आयचो विशय होच, अनुभवला त्या जेजूक आमी गोवाय जावया. कॅथरीन अनुभवता जेजूक आनी भावार्थाची गोवायकी आपल्या रोगतांतल्यान जेजूक दिता. जोरी तर आमी फ्रांसीस शावेराचेरूय नदर मारल्यार फ्रांसीस शावेरूय हेंच करतालो. खरें म्हणल्यार खंय फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयांत येवपाचो नासलो.
येवपाचो आसलो तो यादनीक दोग जाण यादनीक आसले, पाद्री सिमांव आनी पाद्री निकलांव. गोंयांत येवंकूय तारवान येवचें पडटालें. सुमार 7-8 म्हयने हे वियाजीक लागताले. जेन्ना दीस आसलोलो खंय येवपाचो दीस आसलोलो, त्याच दिसाक हे दोगोय यादनीक पाद्री सिमांव आनी पाद्री निकलांव पिडेंत पडटा, दुयेंत जाता. आनी तेन्ना खंय इनास ते लॉयला फ्रांसीस शावेरा लागीं खंय विचारता, पळय भारतांत वचून गोंयांत वचून मिसावांक तूं वावर करूंक सोदताय, तुका खुशी आसा? आनी तेन्ना खंय फ्रांसीस शावेर खुशालकायेन मोगान म्हणटा, वय म्हाका खुशी आसा. फकत एकूच दीस आसलोलो, तरी पूण देवाच्या मोगा पासत भारतांत येता, गोंयांत येता. आनी आमी जाणो गोंयांत कितलो वावर करता, आमच्या गोंयकारां पासत कितलो मोगान वावर करता. आनी हाकाच लागून आमी ताका गोंयचो साहेब म्हणटा, आमच्या मोगाचो साहेब. हाकाच लागून गोंयच्या तरेकवार कोणशाक साकून ताच्या पांयां सुरशें आमी येता. तर मोगाल इस्तानो ताणें जेजूक अनुभवलो आनी आपल्या जिवितांत गोवायकी दिली. आयची वाचपां कितें सांगतात तें आमी पळोवया. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तकां वेलें वाचप. आनी ह्या वाचपांत एक म्हत्वाचो प्रश्न उबो जाता. हें वाचप आमकां सांगता, प्रमाणीक मनीस कित्याक कोश्टवता काय? बरो मनीस जिवितांत कोस्ट कित्याक भोगता काय? जायते फावटी लोक आमचे लागीं विचारता, फादर हांवें कितलें बरें केलें, दिसपट्टी हांव मिसाक वेता, घरांत आमच्या 13 रोजार आसता, सगलें देवाक हांव करता, देवाचें तें देवाक दिता, पेल्याचें तें पेल्याक दिता, पूण तरी आसतना म्हज्या जिवितांत कोस्ट कित्याक? हो आमचो प्रश्न आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आनी ह्या प्रश्नाक आयचें पयलें वाचप आमकां जबाब दिता. 3 वस्तू सांगता. मनशाच्या जिवितांत, प्रमाणीक मनशाच्या जिवितांत कोस्ट आसतात 3 कारणाक लागून. पयलें म्हणल्यार प्रमाणीक मनीस कोश्टवता कित्याक देव ताची परिक्षा घेता, ताच्या भावार्थाची परिक्षा घेता. टेस्ट ऑफ अ फेथ, भावार्थाची परिक्षा. आनी जेजू आमकां सांगता, भावार्थाचे परिक्षेंत तुवें गोट रावूंक जाय, मजबूत रावूंक जाय. दुसरे सुवातेर प्रमाणीक मनीस, बरो मनीस कोश्टवता कित्याक? घोडी देवाचे मोहिमेक, टू गिव ग्लोरी टू गॉड, देवाक मोहिमा दिवचे खातीर. आनी तिसरे सुवातेर हें वाचप आमकां सांगता, बोरवासो दितान म्हणटा, प्रमाणीक मनशाचें जिवीत सदांच देवाच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाचें जिवीत घोडी तो कोश्टवता, पूण तरी आसतना ताचें जिवीत देवाच्या हातांत आसा. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नदर मारल्यार जेजूय आमकां सांगता, पळय तूं तरी म्हजो पाटलावदार जातलो जाल्यार तुज्या जिवितांत कोस्ट आसतलेच, त्रास आसतलेच, पूण भिवपाची गरज ना. कित्याक उपरांत म्हणटलो, तूं म्हजो मोलादीक, हांव तुजो मोग करता. पळय तुज्या माथ्याचे केस हांवें मेजलेले आसात, शेरक्याच्या बिरयां परस तूं अदीक भोव म्हत्वाचो. तर मोगाल इश्टानो, इतलो देवान आमचो मोग केला. तर ह्या नोवेनाचो फोड कसो आयज आमी कितें घेवन वेतले काय? ह्या नोवेनाक आमी येयल्या, ह्या नोवेनाचो फोड कसो कितें आमच्या जिवितांत आमी घेवंक जाता काय? फकत एकूच वस्त हांव तुमच्या मुखार दवरतां. मोगाल इश्टानो, पळयात आमची गोंयकारांची जायतीं फेस्तां, जायत्यो परबो, जायतीं नोवेनां आमी करता. ह्यो परबो, नोवेनां, फेस्तां आमी कित्याक करता काय? ताचो हावेस कितें? वॉट इज द पर्पज बिहायंड फिस्ट, नोविनाज? कित्याक आमी करता काय? आयज पासून आमी नोवेनां कायल्या, कित्याक आयलां काय? पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, बागेवन पावलून तेसलोनिकाराक बरयल्ली पयली चीट, 4 विस्वर 3 वड, देवाक जाय तूं आनी हांव बागेवन चल्लो. दर एक नोवेन, दर एक परब, दर एक फेस्त तुका आनी म्हाका उगडास करता. आयज आमी ह्या नोवेनाक आयल्या, फ्रांसीस शावेर तुका आनी म्हाकाय उगडास करता. आपल्या भाशेन तुवें आनी हांवें साथ जावंक जाय. पवित्र पुस्तक सांगता, देवाचो एकूच आवंडो, देवाचो एकूच हावेस, देवाक जाय तूं आनी हांव पवित्र जाल्लीं, देवाक जाय तूं आनी हांव एका दिसाक स्वर्गार आसलेलीं. तर मोगाल इस्तानो, हीच चेतना मनांत दवरया आनी भक्तीन, भावार्थान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया.
सगळी उबी रावया. आनी ह्या वेळार व्हडल्या ताळ्यान आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानतान देवा सोरबुद्वेदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचनार आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समलो आकवार मरीताय सोलमलो ओस्पतकान ताणें कोस सोसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलोन ताका तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोत जालो स्वर्गार चडलो सोरबुद्वेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला थंय जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबी भक्ताचो एकठार पातकाचे बक्षण कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. ह्याच भावार्थान आनी विस्वासान काय आमची मागणी ह्या वेळार जेजू मुखार आमी दवरुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांक देवाच्या मोळ्यांत वावर कोत्ताना कोश्ट त्रास आनी दुमाळे सोबार असले परिस्थितींत जेजूक खोवाय दिवंक एक व्हड बाग म्हूण तांणी वळखूंक पवित्र आत्म्याची जानवाय देवा लागीं मागुया. सगल्यांक बरेपण मेळच्या हावेसान आमचे राजकीय फुडारी वावरूंक आनी भोव करून समाजाचे देगेक आसलोल्याची परिस्थिती सुदारूंक ते वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. जायत्या सुवातांनी क्रिस्ती भावार्थ्यांक कोस्ट आनी दुमाळे भोगचो पडटा. जेजूचेर तांचो विस्वास अदीक वाडोवंक आनी कोस्टां त्रासां मदें तांणी जेजूक गोवाय दिवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. हांगा जमा जाल्ल्या सगल्या भावार्थांनी क्रिस्ताच्या अनुभवान दर दिसाक वाडोवंक आनी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत वावरांत आनी चालींत जेजूक गोवाय दितोली क्रिस्ताची पाटलावदारां आमी जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. जेजू मोगाळा थोडीच आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. तुका मानता जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित कर आनी कातारीन तुजे भोगतेनीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बळान तिणें आपल्या कुडीच्या सगल्या वळवळ्यांचेर जैत व्हेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं उतरेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका देनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कातारीन तुजे रोग साक्षिणीक जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत व्हारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताचे असोगतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोड सुपूर्णायेन पडजोडायताय. देखून सर्गेच्या दुतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरोंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित. तूच सगल्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja,
Sumio Jesu tuझे मारो आमी समोरोगा तुझे बोलो जीवन को आमी बोलबोता तुझा येल्या आमी ओजेतो तुझा येल्या आमी ओजेतो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सिमाओ आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची जोण एक एकल्याची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्योवन तुजे भाग्योवन धर्मदुतां आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. भावार्थान आनी विस्वासान बरोवन जेजून शिकयले मागणे सगळीं आमी ह्या वेळार भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुगा आनी आमच्या सोडवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवी आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन आमी जेजूची शांती दिवया.
cuidalis peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei, cuidalis peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei, cuidalis peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सोगली आमी सुभागी कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतल्या फकत तांनीच कुम्याव घेवंक येवचे आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुम्याव घेवचो कुम्याव शेवल्या उपरांत तुमी बसची While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जानी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेल्या आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए Dio
जेजू आमच्या काळजांनी आयल्या आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, कातारीन तुझे बागीवंत रोग साक्षिणीक तुझ्या सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टांत मोरनांत चोयतीवंत तुवें केली. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत गोठ आनी जैतीवंत कर. हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसा. आयची मिसाची बेत सोमरोमलेल्या फादर रायन डिसूजा ताका आनी सोहो बलिदानांत वांटो घेवतल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पोंडांक आमचे दिनवास. बागीवंत फ्रांसीस शावऱ्याच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:10, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश मिस. कोणूय कुमसार जावंक सोदतात जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पांदल घालतल्या आसा थंय वचून ते करूंक येता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच पांडेल्याच्या उजव्याक आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30. आयज अलेक्झांड्रियाची बागीवंत कात्र्यानाची परब आमचे से कॅथिड्रल तिका भेटयला. परबेची मीस 10:30 वरांचेर हांगासर जातले. तशेंच चोत्राय दवरची आयज सकाळी 11 वरांचे मीस आसचे ना. आयज 8:30 मीस भेटयतात पेंजिम डिनरी. तशेंच 5 मीस भेटयतात काणकोणा डिनरी. फाल्यां फ्रेंच भाशेन मीस आसतले सांजे 2 वरांचेर. फाल्यां 8:30 मीस भेटयतात मोर्मुगांव डिनरी. 9:10 वरांचेर बिचोली डिनरी आनी 5 वरांचेर चिंचिनी डिनरी. तशेंच फाल्यां 12:15 मीस भेटयतात सिरो मलबार रायट ही आमची भावार्थी. 27 वेर 27 नोव्हेंबर गुजराती भाशेन मीस आसतले 12:15 वरांचेर. निमाणे आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. बागीवंत फ्रांसीस शावेराक मागणे. बागीवंत फ्रांसीस शावेराक जेजूच्या मोगान तुजे खाली सगळेच वाचताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूं देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरूर मेलोय. ह्या पासत बाबान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूम दिली ना.
ह्या लेण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे स्पासो तुजी विनंती मागता जावन एकल्याक आपणाक जाय ते मागचे. आमचे ओत्रे बापाक मानतात तसले सगळ्यार तुजे विनंती ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासो तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. चोत्राय दवरची बागीवन